डेंजरस कशें ज्या जाग्यार फायनूच नाशिल्ली कांयच पेनल्टी नाशिल्ली टँकराक सिवेज उदक घालपाचें कळनासतना परमिशन घेतना बोरवेल मारपाचें आनी ताका कांय पेनल्टी नाशिल्ली ती पेनल्टी आमी जर आज 5 लाख म्हणटा जर जाय एक बोरवेल मारली जर जाय इलिगल आनी उदक काडीत रावलो जर जाय ताका कांय पेनल्टी करपाची ना बायकूय तेंच आसतलें बाय मारल्या ओपन वेल्सांक ना ओपन वेल्साक कांयच येना दिस इज ओनली फॉर बोरवेल मेनली ओनली फॉर बोरवेल ओके ओके सो आनी दुसरी खंयची बिलां आशिल्ली तुमचे हितूंतल्यान दोन बील आशिल्ली एक म्हणजे बल्क कंज्युमर जे आसा बल्क कंज्युमर म्हणजे आमी ते 3000 म्हटलां 3000 क्युबिक मिटर्स जें उदक वापरतात तें उदक कांयच ट्रीट करनासतना आमी न्हंयक सोडटा व्हाळां सोडटात आनी तें न्हंयक वता आनी आमचे लेक्स ते सगळे पोल्युटेड जाता आतां हें पोल्युशन अशेंच मुखार चालू दवरपाचें काय ताका पेनल्टी करपाक जाय ताजी कितें तरी डिटरंट करपाक जाय ताका कितें तरी शिक्षा जावपाक जाय की ना काय मुखार आनी 20 वर्सां आमी तशेंच रावपाचें की उदक पोल्यूट करपाचें मोठे मोठे फॅक्टरीज किंवा मोठे मोठे इस्टाब्लिशमेंट आनी उदक पोल्यूट जालें उदक सोडपाचें सिवेज ट्रीट करनासतना उदक सोडपाचें म्हणजे फाल्यां जातलें अशें जशी साल रिवरची दशा जाल्या तशी बाकीचे न्हंयचे तशें जातलें सो आतां एक ताका आमी पेनल्टी अशी घातली आसा की 3000 क्युबिक लिटर्स जो वापरता आनी तो ट्रीट करना मुखार ट्रीट करना सोडटा म्हणजे मुखार कांय उपायच करना ताका पेनल्टी दी सो एक एग्जांपल म्हणत जाल्यार फाटीं वेलसांव बिचा कडेन पळय जाल्लें पळय ते दोरयान थोड्यान नुस्तें मेलेलें दॅट कॅन एक थंयच न्ही तुमी आमी साळा वचून पळयलें जर जाय साल रिवर मडगांव किंवा बाकीचे कडेन फॉर एग्जांपल फाटीं हांगा तशें जाल्लें खंय आमच्या साकोर्ड्या कोणाची तर थंय कसलो युनीट आशिल्लो आनी तें उदक सगळें तें हातूंत सोडिल्लें न्हंयक सोडिल्लें पळय म्हादय न्हंयक सोडिल्लें सो हांकां फायन कितलें आहा हांकां 10 रुपीज पर क्युबिक मिटर 10 रुपया सुरवात ती जस्ट